बाबा आमी तुका तुज्या सन्निधींत असो व्हडलो वेळ आमकां फावता दिसता तर वयतना तूं आमी सरसाय ह्या वेळार आमचे लागीं उलय जें उतर बळान येवन दी काळजांत तो वेळ दी आनी फळां दी मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन. Day of Pentecost. So God gave me the message on Pentecost because I prayed and asked. And ध्यान करत असताना मस्त revelation मस्त संगती देव दिलेलो. And one of the thing is Lord said to me personally, you are not given enough importance to the Holy Spirit. पवित्र व्यक्ती जावन दैविक व्यक्ती जावन you sufficient ताका importance. ह्या ताच्या 6 वर्सां चड तूं हांवें म्हणून म्हाका ताणें कळीत केलें आनी ऑफकोर्स आय हॅड टू रिपेंट एंड चेंज माय थिंकींग बदलावन आनी पवित्र आदारां लक्ष्य 6 वर्सांत आमी आसूं ताका व्यक्ती जावन जाणून जावन नो द होली स्पिरीट एज ए डिवायन पर्सन. बाप आनी पुत्र आमी चड वळखता पवित्र कितल्या लक्षान वळखता आनी पवित्र मात्र आमकां बापाक आनी पुताक प्रकट करता जावन आसा आनी ऑल 3 आर सेम इक्वल बट ईच हॅज गॉट अ डिस्टिंक्ट मिनिस्ट्री. हर एक बाप पुत्र पवित्र एक जावन एक देव जावन आसलेली एक एक सेवा देवान त्या एका युनियनान आसा म्हणून आमी पळयता. फर्स्ट ऑफ ऑल द होली स्पिरीट केम ऑन द डे ऑफ पेंटेकोस्ट. Why was on the day of Pentecost? त्या पंचशतमानांत दिवसा ह्या पेंटेकोस्ताच्या दिसा कित्याक पवित्र आयलो देवान कित्याक दुसरो खंयचोय दीस मिसूं ना. What is the significance of day of Pentecost in the Old Testament? कितें आमी पळयलां म्हळ्यार हर एक संत कितें नवे सोल्ल्यान जाले बी क्रिस्तांव मुखार ताची सगळी पोरण्या सोल्ल्यान आसा. There is a shadow in the Old Testament. पस्कांचें फेस्त, the Passover, Jesus' death, resurrection, burial म्हणटा आसतना तें फेस्त, वेगवेगळे रुडाचें फेस्त, the feast of unleavened bread. then पुनरुत्थान जाताना जेजू तेंचे दाखोवन दिता प्रथम फळाचें फेस्त. ताच्या उपरांत 50 days जाल्या उपरांत जेजू पुनरुत्थान जावन 50 दीस जाता पेंटेकोस्ट येता. 50 सोल्ल्यान काल दाखोवन दिता पेंटेकोस्ट हप्त्याची परब म्हणून आसा. 7 फेस्तां आसात न्ही 50 सोल्ल्यान 7 फेस्तां. फर्स्ट मंथ, थर्ड मंथ, 7th month, long time ago we studied all that. Okay. त्या थर्ड मंथांत येवचें तें फेस्त हप्त्याची परब म्हणून आसा. द फीस्ट ऑफ वीक्स म्हणून बरयलां ओल्ड टेस्टमेंटांत. नव्या सोल्ल्यान पेंटेकोस्ट म्हणटा कित्याक 50 दीस जाले. वॉट इज द सिग्निफिकन्स ऑफ द ओल्ड टेस्टमेंट? पोरण्या सोल्ल्यान कितें घडण जालें त्या दीस? What was the significance of Pentecost in the Old Testament? What was the event? कितें घडलें त्या दीस? तिसऱ्या म्हयन्यान. First month is the Passover month. 14th of Passover, of the first month. The month of Nisan, Habib. Then comes the third month. त्या तिसऱ्या मंथान Pentecost days. पण सोल्ल्यान कितें दाखोवन दिता? Giving of the law. Okay, it is the day on which Sinai, God came down upon Mount Sinai. Sinai पर्वतार देवान आयलो on that day. That's why Moses was told to celebrate these festivals. हे important events जे तुम्ही फेस्तां आचर जाय म्हणून देवान सांगलें. आनी 7व्या म्हयन्यांत ही फेस्तां तुतुरीचें फेस्त, the day of atonement आनी tabernacle. The feast of tabernacle. These 3 feasts indicate the second coming. The second coming of the Lord. ते फुलफिल जाता म्हणून आमी पळयता. पण पेंटेकोस्ताचें फेस्त पोरण्या सोल्ल्यान नियमशास्त्र देवान सिनाय पर्वतार दिल्लें तें एक इव्हेंट जावन आसा. ती सगळी जावन आसा ऑन द डे ऑफ पेंटेकोस्ट द न्यू टेस्टमेंट. होली स्पिरीट. द कॉन्ट्रास्ट देखून आमी पळयता माउंट सायनाय एंड माउंट झायन. पोरण्या सोल्ल्यान देव सिनाय पर्वतार देवान येताना कितें घडलें आनी नव्या सोल्ल्यान जेजूचें मरण निकेक पुनरुत्थान जाल्ल्या वरवीं पवित्र आत्मा पेंटेकोस्ताच्या आयिल्ल्या वरवीं कितें घडलें? हाव गॉड चेंज्ड. देवाचें येवजण जावन आसलें
पण नसलं तरी आमचं समजा कोणाक बचाव जावंक सांगता बट हांव भिरांत पडलें दाखोवन दिलें आनी मुखार येवंक आसच्या जेजूच्या पस्काची बरें जावन जेजू मेल्या उपरांत कितें जाता किंवा देवान दाखोवन दिलें ते 3000 जण मेले कित्याक ते आगीर जाले म्हणजे थंयसर आशिल्लो पर्वतार 3:30 सगळे येतना हांगासर ताणें पुरो वायट केल्लें वासरू केल्लें आनी ताका तो जजमेंट आनी आमी नव्या सोलांत पळयत आसतना प्रत्येक सुद्दां जेजू पळयत आत्मा देवान आयल्या दिसा 3000 जण बच्चे आसले इट्स अ ग्रेट कॉन्ट्रास्ट आमी पळयता हांव एक विशेश कॉन्ट्रास्ट पळयता हांगासर आनी हाव ब्लेसड बी आर इमॅजिन इफ द होली स्पिरीट इज नॉट देयर इन द चर्च एक थिंक करया तुमी पळयत आत्मा सगळें ना जाल्यार व्हॉट डू यू सी इज दॅट लायफ देयर इज नो लायफ देयर इज अ जीव ना इट विल नॉट बी अ रिलीजन ऑर अ क्लब पळयत आत्मा सगळें ना जाल्यार थंयसर जीव आसना गायलें आमी जीवाच्यो न्हंय वळोवन इज द स्पिरीट ऑफ लायफ जीव तेंचो आत्मा पळयत आत्मा जावन आसा इज इन अस तो आमच्या थंय आयिल्लो बचाव केल्या हरेकल्याच्या दिसा देखून ते दिसा जुवांक कोण जुवांव स्नानीक जुवांव देवान दाखयले 2 सर्ती पयलें ताका शेळी दाखयली उपरांत परवो दाखयलो जॉन 1:29 बिहोल्ड द लॅम्ब ऑफ गॉड पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ताच्या उपरांत तूं 2 वचन जाल्यार मागीर जॉन 1:32 वाचता जॉन 1:32 read John 1:29 and 1:32 जॉनच्या वाचनांत this very significant दुसऱ्या दिसा आपल्या सशी येतेल्या जेजू पळय जुवान पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतली म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे आदी आसलेलो जाल्यार आनी उपरांत ही साक्ष दिवन तो म्हणालो पवित्र आत्मा पारवेच्या रुपात सर्गीतान देवलेलो आनी ताचे वयर रावलेलो हांवें देखलो पयले शेळी दाखयले देवान म्हणल्यार जेजू ताचे उपरांत ताचे वयर पारव्याच्या रुपार पवित्र आत्मा येवन देवलो शेळी आनी पारवो 2 संख्या आनी माथ्याच्या वाजलांत करेला पवित्र आत्मा आनी उजो उज्यान तो तुमकां स्नान करतलो म्हणून द फ्लेम द उज्या विशयान पळयतात उद्धार करना केन्ना पळयत तुमी येवंक साद शेळी भेटयल्या उपरांत मात्र ओन्ली आफ्टर द लॅम्ब इज स्लेन द होली स्पिरीट कॅन कम शेळी भेटयल्या उपरांत मात्र पळयत तुमी येवंक साद दॅट्स वाय डे ऑफ पेंटेकोस्ट आनी इट इज अ सवळी कन्यासुरलेची देखून विशेष कितें कितें आमच्या पेंटेकोस्ट दिसा पळयत मागीर जाल्यार पेद्रोन मेसेज दिली काल सांगलें तांचे काळजां कडेले बरी जाली आनी कितें सांगलें रिपेंट आनी तुमकां पातकाळचें भोगसणें मेळचे पसत जेजूच्या नांवान स्नान करया आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें सो वॉट इज द की टू रिसीव द होली स्पिरीट पवित्र आत्मा रिसीव करूंक चावी कितें फॉरगिवनेस ऑफ सिन पातकाळचें भोगसणें पातकाळचें भोगसणें मेळिल्लेंच पवित्र आत्म्याक येवंक साथ जाता बिकॉज ही इज होली पवित्र आत्मा पवित्र जावन आसा यू कॅनॉट कम टू अनहोली प्लेस अपवित्र जाग्यार ताका येवंक जायना मेळ्ळें आसले कडेन ताका येवंक जायना शेळी भेटयचेच रगत वरायचेच आनी पदकां भोगसचेच ताच्या उपरांतच पवित्र आत्म्याक येवंक साथ टेक इट इन युअर हार्ट द होली स्पिरीट इज विथ यू बिकॉज यू आर फॉरगिवन इफ यू डोंट नो दॅट यू आर फॉरगिवन यू डोंट हॅव द स्पिरीट ऑफ गॉड कोणाक भोगसणें मेळ्ळां म्हणून खंयचीच ना गे तांचे थंय पवित्र आत्मा येवंक साथ ना एका दिसा हांवें बचाव जावन क्रिस्ताक स्विकार केल्या उपरांत खंय दिसा तुका भोगसणें मेळना तुका फॉरगेट जालो जावन पुरो पूण तुका पवित्र आत्म्याचें एक्सेस आसा इज देर बट यू मे बी नॉट टॉकिंग टू हिम तूं ताचे कडेन उलयनाय जावन पुरो बट तुका भोगसणें मेळना जाल्यार पवित्र आत्म्याक जेजूक स्विकार केला जाल्यार पवित्र आत्मा खंय जावन थंयसर आयला यू टॉक टू हिम रेस्टोर मिसींग करता हांव रेस्टोरेशन ते सुकोन गेला जाल्यार वणाकिदा भुमी आहा कितें मरुभुमी आहा कितें पडगेल भुमी परतून थंयसर पळयता म्हजो वाडो येवंक साथ आसा बिकॉज यू आर फॉरगिवन कित्याक तुका भोगसणें मेळ्ळां यू हॅव टू एन्श्योर अगेन टू रिपेंट एंड टर्न बॅक पण नसल्यांत परवो आमी पळयता आर्क जाता भायर काडिल्लो
नव्याच्या अर्थ नव्याचे तारू ओके वी नो 3 टाइम्स फर्स्ट कोणाक धाडलो ताणें कवळ्याक धाडलो he didn't send the dove first he sent the raven okay Genesis just put in Genesis chapter 8 verse 7 तारू हांवें सांगलें last time it indicates salvation and baptism आमचे उदकाचे स्नानाक तें कंपेर केलां फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 ओके 7th वर्स कितें सांगता एका कवळ्याक बायड धाडलो धरण सुका सरतो हेवशीन तेवशीन उबलो उपरांत दळणीकावन उदक देवलांनी नामून पळोवचे खातीर ताणें एका पारव्याक बायड धाडलो पारव्याक पांय तेकून सुवात मेळ्ळी ना देखून तो सगळ्यांत रेवन कवळो हेवशीन तशीन दवलो पण येईल ना मागीर the raven didn't come back तो कवळो फाटी तारवा घेवना कैसर गेलो वेट करी लागलो कैसर ड्राई रिप्लेसमेंट आगे कैसर काउंट मेळटा की म्हणून मे बी दर वेळ त्याला काल आसलें न्ही सर वंजाती पुरो मोन नसून त्यांचे मड पुरो पडून आसलें तें काउंट नंतर रावलो जावन पुरो ही डिडंट कम बॅक द रेवन पूण आप उपरांत कालें केलें वर्स 8 ताणें पारव्याक धाडलो आणि वर्स 9 कितें पळयता पारव्याक पांय तेकून सुवात मेळ्ळी ना देखून तो ताचेशी तारवाक फाटी आयलो पांय तेकून सुवात मेळोना देखून तो फाटी आयलो आनी 7 days उपरांत बस कित्याक पृथ्वीचेर आनी ती उदक आसलें ताणें आपलो हात भायर घालून पारव्याक धरून तारवा भितर काडलो उपरांत आनी ती 7 दीस तो राखून रावलो आनी परतून पारव्याक ताणें भायर धाडलो सांज जाताना पारवो फाटी आयलो आनी आपले ताचे बोनचींत जैतुनाची एक ताळी आसली जैतुनाची ताळी घेवन पारवो फाटी आयलो ओके अगेन ही वेटेड 7 days आता पृथ्वी वयले उदक देवला म्हूण नोयेक समजलें आनी 7 दीस तो रावलो आनी परतून पारव्याक भायर धाडलो पूण हे पोटी तो फाटी आयलो ना फाटी आयलो ना there are 3 events that take place first time raven he never came back raven speaks about the lost and never getting to salvation okay कोण salvation येना okay so that indicates that ते गरज ना आमकां गरज परवो okay first time परवो जावलो फाटी आयलो कित्याक पांय ते गुंतका सांगू मेळ्ळो काल नकलेता he didn't find a resting place holy spirit needs a resting place it speaks about the holy spirit in the old testament परमेश्वरान पवित्र आत्मा येवन परमनेंटली रावंक जावना कित्याक जेजू आनी की मनवना ताचे रगत व्हांवक सो होली स्पिरिट इज टू कम एंड गो तांचे वयर येतलो फाटीन येतलो परमनेंटली तो रेस्ट करूना पुजाचो काम आसलो मोड आसले परमनेंट न्ही पवित्र आत्मा प्रवादांचे वयर येतलो रायांचे वयर येतलो प्रवाद करतले परमनेंटली रावना इवन द मोसेस tabernacle it was not permanent when it is not there because they could not hold on ताका घेवन रावंक जावना देवाची प्रसन्नता येतली so that indicates for गोपाटी गेलो आमी पळयता पवित्र आत्मा परमेश्वर सेकंड टाइम he came with the जैतुनाची ताळी घेवन आयलो the olive branch or olive leaf what does that show कोणाचेर जेजूचेर anointing the second time when the parvo फाटी आयलो जैतुनाचे leaf काडून ताळी हाडली is the branch जेजू branch जावन आसा anointing is the olive plants म्हणटा तुमची भुरगीं that's anointing yes it is the anointing on Lord Jesus Christ जेजूची पवित्र आत्मा जेजू वयर आसलो आनी ताच्या मुखांतर सुटका जावची पवित्र आत्मा जेजू वयर आसलो ते इंडिकेट करता सेकंड इव्हेंट आनी थर्ड इव्हेंट पारवो गेलो फाटी कित्याक रेस्टिंग प्लेस मेळटा थंयसर जेजू मरून पुनरुत्थान जाल्ल्यान पारव्याक रावंक पेंतेकोस्त दिसा सभे वयर अवकाश मेळ्ळो and today Holy Spirit is resting in the church in our lives and he said Jesus will be forever with you so आमच्या मनाला घेऊन सांगले तो ससनाक always will be with you आमचो कानार सांग सोडिना पूण तो येयचे जाल्यार आमी वर्सांचे कित्याक आमी वर्सांचे हक्काचें बलिदान जायचें सेडयान मरूंक जाय उजो येयचे जाल्यार सेडी भेटय जाय बली जाय
there is a sacrifice, the fire will come. If there is no sacrifice, fire can't come. तें सगळं sacrifice offering जायते जेजूचे आणि पवित्र उजवो येऊन ते अवकाश जाता आणि देखून पळयता एक पटी नव्या सोडल्यानंतर पवित्रात्म्याचे येवचे या coming of the Holy Spirit is always preceding with the forgiveness of sin. Holy Spirit can never dwell in a dirty place. पर वो कहीं dirty place अंदर आऊँ जाए ना कौल रोता पर वो हटी आता dirty place असला आऊँ जाए. So our lives have been made holy by the blood of Jesus and we have to remain holy. So that the Holy Spirit will always dwell and is not grieved. तो का दुख जाऊँ ना सो. लेकिन हम कहीं दुख बता सुख के लिए immediately we are repenting. We cry, Lord, I don't want to grieve you. पण ऐकी आमका बोलतात ना का दुख देऊ कुमोन ना आणि very nice example is पवित्रात्मा Cornelius अगर आयलो बड़े मानने के लिए she prophetically prayed, okay, and my message is little bit is there. Acts chapter 10:38 अंदर पवित्रात्मा जेजू वेर देव अंदर लो. You know Cornelius अगर Cornelius house of Cornelius when Peter was sent Pedro को आप ही लेना everything is done by the Holy Spirit. सगळी पवित्रात्मा केलं ते. Cornelius काही मिळलो आणि पडलो पण जेजू को दर्शन केले पेद्रो को दर्शन केले आणि पवित्रात्मा बोललो वसना आणि वसनो पेद्रोनो मेसेज दिले. किती मेसेज दिले? Just 10 verses message. Okay, Acts 10 verse 23 to 34. Yeah, 33 to 34 to 43. Okay, या message 2 मिनिटाची message. पहिल्यांदा Holy Spirit आहे. पवित्रात्मा देवाने एका मुखावरून जाऊ ना message. पण किती म्हणून message दिलेला नाही? किती तुम्ही जाऊन असतात का जेजू कोण म्हणून दाखवलेला Acts 10:38. त्याच्या उपरांत ताणी ताका पुरसायलो आणि देवानं ताका पुनर्जीवन केलं. सो read verse त्याचे पहिले first verse question. Verse 34. तवळ पेत्रोन उलोवंक सुरू केले. देव पक्षपाती नाही म्हणून देव पक्षपाती. That's very beautiful word. God speaks to you. Last picture, first bench. God is not partial to anyone. Romans chapter 2 verse 11. Yeah, देव पक्षपाती नाही. God doesn't choose one and fill him with the Holy Spirit and doesn't fill another one. No. देव पक्षपाती नाही. पंचविषय पक्षपाती नाही, जडते विषय पक्षपाती नाही, सर्वसमावेशक पक्षपाती नाही आणि पवित्रात्मा तुमच्या वरच्या विषयात पक्षपाती नाही. ते सर्व बरेला ते सर देवाचे उत्तर ते सर आम्ही वाचताना आम्ही पळयत आहोत ते सर पेद्रोच्या मेसेज येतो. वर्स 42 वाच. आणि आता देवान ताका जिवी असो आणि मेल्ले असो नीती करत नेमला म्हणून लोकांक पळट करतो. तो जड्ज जावन आसा मेल्ल्यांचो आणि जिवीत असो एवरीबडी नो पार्शियलिटी एवरीबडी विल बी जज्ड. त्याच्या उपरांत 43 आणि त्या विषयात साक्ष दिन जिजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सत्पंतेल्या सोमेइस्तान ताच्या नांवा मारिफात फातकांचे बोगसाणे मेलता म्हूण सोमेइस्त प्रवादी रुजवात दिता. फातकांचे बोगसाणे मेलता म्हूण ते रुजवात आसा ताच्या नांवान. After God he cannot continue the message. Forgiveness came, Holy Spirit came. You know why Holy Spirit came at verse 44? Because forgiveness was preached. पवित्रात्म्याच्या जेजूच्या नावानं तुमकां बोगसाणे मेळटा म्हणून कर्नलियसच्या घरांत ताणें प्रीच केल्लें तें सांगिल्लें तांकां बोगसाणे मेळ्ळें ते रिपेंट केलें विदिन दॅट टायम. They were all waiting and eagerly wanting to know what it is. And moment he preached the forgiveness, बोगसाणे मेळटा म्हणून सांगिल्लें कितें जालें? Verse 44. Peter was not speaking. Holy Ghost fell on him. पेद्रो उलयत आसतना पवित्रात्मा. That's why Jesus said, if you are thirsty, come. तुम्ही come. तान लागला की Jesus said, पिये या. Okay, first काम लेता जेजू बोगसाणे लेता. हे जबरला जो आमच्या वडिलांना 7:38 39 आर किती आहे? पवित्रात्माने की दिवून येतलो कित्याक जेजू महिमेहून जावन येतलो. जेजू महिमेहून जायचे ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत. That's why Acts 2:32-33 असा ताका मेल्ल्यांचो देवान उठयलो आणि बापाच्या उज्यात बसलो आणि तो महिमेवान जाल्ले नंतर बापान केल्ले ते वाग्दान प्रॉमिस ही सेंड द होली स्पिरिट मोमेंट ही वॉज ग्लोरिफाइड. So we glorify Jesus
आमी देवाक माहिती दिता पवित्र बरें आनी पवित्र येयचे जाल्यार बोगसणे जायचे. So the important key to remain filled with the Holy Spirit is live always knowing that you are forgiven. आमी बोगसणे मेळलो लोक म्हणून केदाळा एवढा संघासून जीवन जाय. If you think I am not forgiven, Spirit cannot function. Guilt asleep, condemnation asleep. He never brings condemnation. He brings conviction. The difference between conviction and condemnation is from Satan. Conviction is from the Spirit of God. कोई तो किती देता conviction करता, कळित करता, तो समज करता. किती बड़ी पड़ता है, किती बड़ी उठता, कौन पवित्र. He will lift you up. So he will encourage. Always केदाळे पवित्र ना दुर्लभ जीवित आमच्या जावरा सुधी. He has come into our hearts. He has made my heart his home. मुझे काढे देताने ताचे घर केला. There may be 1,000 flames, but one flame of the Holy Spirit. Okay? That will endure. तो आसूंक जाय आनी पवित्रत्व केदाळे तुमचे थंय तो आसा आनी तो जोडून आसा कित्याक तुका ताणें बक्षी. That's why the Holy Spirit is not taken away until He comes. तो येता वरेग पवित्रत्व ह्या संवसारांत दोन सभेंत हांव वचना. तो येवन सभा करतना पवित्रत्व सभे सांगता येतलो. देखून जेजून सांगलें forever He will be with you. तुजे सांगता केदाळाय तो आसतलो. How blessed. कितले आशीर्वाददायक जीवित आमचें जावन आसा अज्ञात जीवन. Receive, talk to Him. If you are not having that communion and fellowship with the Holy Spirit, start doing it. तो करून start कर. उतर शिकायचे जाल्यार पवित्रत्व जाय. गायडन्स पवित्रत्व दिजे, विजडम पवित्रत्व दिजे, काउंसलिंग ताणें दिजे. And person to the church, we are studying book of Acts. Everywhere you see the Holy Spirit did everything for them. सगळे पवित्रत्वानं केलें. ही वर्सां ते ही वर्सां नसो. Everything we understand. तुका मग आमी अनेक सड करते जाय. And John 3:34 किती सांगता? It is applicable to us. John 3:34. John chapter 3rd chapter 34 verse. जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता कारण देव ताका पवित्रत्व दिताना माप पेसप नासतना दिता. You want double portion? How much you want? तुका कितलो पवित्रत्व जाय? Double portion जाय. Verse 34 says, whom God has sent. देवान धाडलेल्याक speaks the words of God. देवाची उतरां तो उलयता आनी देव ताका पवित्रत्व माप नासतना दिता. Without measure. The measure was in the Old Testament. New Testament on the day of Pentecost when the Holy Spirit came without measure. Fullness of the Holy Spirit came. We may be having little because we are not accessing. आमकां इल्लें मेळना जावं आमकां कित्याक आमी access करना. It's not God is stopping. Lord, give me double, triple. Maybe we may pray, but it's actually you have to seek and get it because He has released it. ताणें तें release केलां. पवित्रत्व ताणें release केलां. It is how much I am giving to Him. हांव म्हाका पवित्रत्व घेतलें सरेंडर करना सांग. Yes, the surrendering and yielding is the problem. समर्पित करता म्हाका जाय म्हणटा देवान दिला आनी निवडून आसा तो आनी more will give up to the fullness of God you may be filled. पावले मागणे न्ही Ephesians 3 you may be filled with all the fullness of God. तुम्ही देवाच्या संपूर्ण बरोवन आसाचे म्हण ताचें मागणें with the love of God and with all the fullness of God. देवाच्या सगळें संपूर्ण whom God has sent. Whom God sent? Jesus. Jesus को देवान धाडलें. आमकां कोणें धाडलां? आमकां देवान धाडलां की ना? जेजून सांगलें John 20:21 as Father has sent, I sent you. बापान म्हाका धाडलें तरी हांव तुमकां धाडलां अशें सांगलें. आनी आमकां if God has sent us, the Spirit is without measure. Of course we desire more, His visitation. But it's not in measure, definitely it's fullness. Okay, that's why revival comes, they're great. So we are waiting. We not wait. Of course, we need to wait, we have to seek, that's there. But the access, access, because Jesus died and rose again. And seated to the right of the Father, He sent and that. And we access to Him. He is the most powerful, most important person on earth. As is Samsara. Ati Varto, Mohanat, Munis, ne, Bhakti. दैविक व्यक्ति कौन? पवित्र
आसा. So we need to understand the personality of the Holy Spirit. आमी म्हणटा पवित्र आत्म्याची व्यक्ती जावन आमी जाणा जावंक जाय. The third person of the Trinity, तिसरो ह्या एका कितें म्हणटाय त्रेक देवान, ओके, बाप पुत्र पवित्र पळयता. All the attributes that God, Father and Son are through the Holy Spirit. पवित्र आत्मा मुखांतर बाप आनी पुत्र कोण जावन आसा म्हणून तो प्रकट करून आमकां दिवचो जावन आसा. एफेसियन्स 2:18 सांगता बापा कडेन वचून. एफेसियन्स 2:18 through Jesus by the Holy Spirit. बापा थंय तुमकां येवंक एकच पळयता ताच्या वरवीं, ओके, जेजू मरिफात तुमकां येवंक. For through him, through Christ, both Jews and Gentiles have the access by one Spirit unto the Father. देवा ते येवंक एकच पळयता मुखांतर तुमकां access आसा. Holy Spirit is a facilitator. Facilitate करता म्हणटा न्हय. To the Father and to the Son, Holy Spirit facilitates. So आमकां कुमो करता देवाक जाणा जावन पळयता तो आमकां कुमो करता जेजूक जाणा जावन. जेजूच्या पांया तळा व्हरून आमी म्हणटा. He will reveal all about the Father, all about Jesus, all about the Word of God. तो आमकां रिवील करचो जावन आसा. He facilitates everything that is needed spiritually for us. आमकां सगळें कितें जाय आत्मीक तरान तो आमकां बोधक सुचो या चलोवचो जावन आसा. He is the administrator. So how to understand as a person of the Holy Spirit? ताका भावना आसात. Love, joy, peace, all is in the Spirit. ताका दूख जाता. ताका मन आसा, आत्म्याचें मन. Romans 8:27 वाचता. Father knows the mind of the Spirit. Spirit has got a mind and a will, everything. ताका भावना आसा. नाक समजता. तुका आमी दुखोवन आसा म्हणटा. पाड उतर ताका दुखयता. एफेसियन्स 1:30 never speak bad. Speak good. So we know what grieves him, so we know how not to grieve him. Okay? बरी उतरां उलयतना बरें आसता, खुश जाता. संतोष करता, सत्य दाळेक आसता. Now let us understand Holy Spirit as a person. तो बापाचो आत्मा, तो जेजू क्रिस्ताचो आत्मा सांगता. मॅथ्यूच्या एवंजलियन 10:20 वचन. मॅथ्यू 10:20. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बघा तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मो. आमेन. तुमी न्हय, कोण उलयता? बापाचो प्रेरक आत्मा. You are not going to speak Spirit of the Father, which is speaks in you. So he is the Spirit of the Father. कोणाचो आत्मा? बापाचो आत्मा. पवित्र आत्मा बापाचो आत्मा जावन आसा. बाप is distinct from Son. Son is distinct from the Holy Spirit. But बापाचो आत्मा आसा आनी क्रिस्ताचो आत्मा आसा. Read Philippians 1:19. फिलिपियांच्या बुकांत 1:19 तो वाचता. ह्या फुडें हांव संतोश पावतलो, कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आदार दिता. आमेन. क्रिस्ताचो आत्मा, जेजू क्रिस्ताचो आत्मा म्हाका आदार दिता. Philippians 1:19. Paul was in a very difficult situation. फिलिपियांचे पात्र बरयतना कळटा कितलो संतोषान बरयता. That's a epistle of joy. फिलिपियांचे पात्र संतोषाचे पात्र जावन आसा. This shall turn out for my salvation. He said, my deliverance. कितें ताचे पयलें बरयलें, कितें बरयलां? ताचे कश्ट. ओके? बंदीत आसलेलो सर देवाच्या उतरा वरवीं ताका बळवंत केलें. आनी म्हाका हें सल्वेशन या सुटका जाताली कशें? तुमचे मागणे वरवीं. द इम्पॉर्टन्स ऑफ प्रेयिंग ऑफ द पीपल, प्रेयर्स ऑफ द पीपल, इंटरसेशन ऑफ द पीपल. थ्रू युअर प्रेयर्स आई विल बी डिलिवर्ड, he says, and the supply of the Spirit of Jesus Christ. पवित्र आत्मा, जेजू क्रिस्ताचो आत्मा उदंड मागपाक म्हाका दिता, आदार दिता. ह्या म्हज्या ती आसा. द स्पिरीट ऑफ जीसस क्रायस्ट. सो कितें आमी सांगता? पवित्र आत्मा जावन आसा, बापाचो आत्मा, पवित्र आत्मा जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचो आत्मा, जेजूचो म्हणा जेजू क्रिस्त, द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट. Romans 8:9, those who do not have the Spirit of Christ, they are not his. पवित्र आत्मा कोणाचे? क्रिस्ताचो आत्मा आमी ते देवाचे न्हय. सो आमचे ते क्रिस्ताचो आत्मा आसा. born again people, everyone have the Spirit of Christ. आणि त्या वरवीं आमी देवाक अब्बा बाबा म्हणटा. It's the Holy Spirit who enables you to cry him Abba, and Father's Spirit is given there. How they work together? We may not know everything. आमकां सगळें समजून जावंक पडटा. कित्याक बाप इगड, पूत इगड, पवित्र आत्मा इगड.
बापाचो आत्मा आसा, क्रिस्ताचो आत्मा आसा, पवित्र आत्मा आसा. ते तेगी एक जावन आसात, एक डिस्टिंक्ट जावन आसात. We may not understand everything. Paradox आमना संप्रसारण पण आमकां कळना जाय. बापाचो आत्मा, क्रिस्ताचो आत्मा आनी पवित्र आत्मा. पयले क्रिस्त म्हणून आमी वखता त्या तशें देवाचें उतर सांगता. बट स्टील बाप डिस्टिंक्ट, ही इज सेपरेट. Son is distinct, Spirit is distinct. How they work together? Such a unity because one God. ते काम करतात. त्या विषयी नका पडतो आम्ही 1 Corinthians 12 आम्ही पळया how they work together. Father, Son and Holy Spirit in us, in the church. 1 Corinthians chapter 12 4 to 7 वर्ष. 1 Corinthians chapter 12. वस्तीक देणी विविध पूण एकच आत्मोतीन दिता. सेवा ही वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामां ही वेगवेगळ्या तराची आसात पूण समेस्ततेन कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकले ते दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्ताच्या आदायापासून म्हूण दिल्या. आमेन. आनी असं कितें पळयता प्रत्येक देणी विविध एकलोच आत्मोतीन दिता. ओके वर्स 5. सेवा ही वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच स्वामी. ते कोंकणीन दिलें रॉंग जालां. Verse 5, yeah. There are differences of administrations. Yeah, administration. But the same Lord. एकच स्वामी इंगड सेवा administration. Verse 6, there are diversities of operations. इंगड कामा. But it is the same God which works in you all. तुमचे ते एकच देव काम करता. इंगड Verse 6 कितें म्हणटा सर? कामां ही वेगवेगळ्या तरांची आसात पूण समस्तताईसर कामां जारी करता देव बाप. ओके एकलोच. आनी वर्स 7, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit all. सगळ्यांक बरें जावचे खातीर दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदायापासून म्हूण दिल्यात. हांगासर बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तिनी आमी पळयता. मॅनिफेस्टेशन इज इन वर्स 7. वर्स 6 इज अबाउट बाप काम करता तुमचे ते. आणि वर्स 5 द स्वामी ॲडमिनिस्ट्रेशन करता. ॲडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द थिंग्स. हाऊ डू वी अंडरस्टँड? हांगासर आमकां समजण दिता तुमचे ते काम करचे बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान सांगता. बट द स्पिरीट इज द वन हू डज द मॅनिफेस्टेशन. आमकां चड आनी चड दिसूंक करचे पवित्र आत्म्यान. तशें आमी कशी करता प्रवादपणे उलयता. healing जाता आत्म्याचे deliverance आत्म्याचे देणी. ओके लॉट ऑफ 9 gifts are mentioned and ministries are mentioned. But the work is by Father, Son and the Holy Spirit. It may be like Father is architect, Son is the administrator, Holy Spirit is the manifester, doer. पवित्र आत्मा ते करता म्हणून पळयता. Father architect जावन ते इनिशिएट करता काम तुमचे ते करता. जेजू लीडर एज ए एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून बरयला. ओके very विचारणे whichever way we want to understand but doesn't matter. Holy Spirit is the one who functions in us. पवित्र आत्मा आमचे ते काम करता. तो आमी काय अंडरस्टँड करता? बापाचो आत्मा, पुताचो आत्मा, पवित्र आत्मा, क्रिस्ताचो आत्मा हे तिनी एक जावन आमचे ते वर्कचे जावन आसात. आनी अनदर थिंग अबाउट द पर्सन ऑफ द होली स्पिरीट. देवाचें उतर कितें सांगता? आतना कई देवाचो हात म्हणटा आमी. कोण आसा देवाचो हात? देवाची बोटां म्हणटा द फिंगर्स ऑफ गॉड. हू आर दे? इज द होली स्पिरीट. जेजून सांगलें हांव वचता माथ्याच्या वांगेलांत 12:28 वचता आनी लुकाच्या वांगेलांत 11:20 वचता. ओके फर्स्ट वी रीड मॅथ्यू 12:28. पूण देवाच्या आत्मे उदेशी हांव देवस्थान धांवडायता जाल्यार देवाचें राज्य तुमचे ते येवन चला मनशाक दुबावना. आमेन. हांव देवाच्या आत्म्या वरवीं. इफ आय एम कास्टिंग आउट द demons by the power of the Spirit of God, what has come? The kingdom of God has come to you. पूण लुकाच्या वांगेलांत कितें वाचता हांव? 11:20 इंग्लिशीन मातसो आसा तें कोंकणीन तें रॉंग ट्रान्सलेशन. Luke 11:20 says, if I cast out the demons by the finger of God, if I with the finger of God cast out devils, no doubt the kingdom of God is come to you. It's the same reference there, दोन्ही कडे. हांगासर पळयतात म्हज्या बळान, हांगासर देवाच्या हाताच्या बळान. कन्नडದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ದೇವರ ಬಲದಿಂದ ಅಂತ ಬರೆದಿದೆ.
Okay, Luke 11:20 ದೇವರ ಬಲದಿಂದ. But actually in English it is by the finger of God. That means finger of God is the Spirit of God. Okay, देवाचो हात, देवाची बोटां म्हणटा देवाचो आत्मो जावन आसा. Okay, so आपण सगळ्यांचो मार्ग आमी पळयता देवाच्या हाताचें काम म्हणटा आमी मागणी करता तुजो हात ताचेर आसा म्हणून. What does it mean? Let the Spirit of God, hand of God be upon you. The Holy Spirit work, Spirit of God. देवाचो आत्मो थंयसर काम करचें जावन आसा. Reading Psalms 8:3, कीर्तन 8:2. तुझ्या हाताने केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कसलेल्या चंद्राने नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना तुझ्या हाताने, by the fingers of God. When I consider the heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which thou hast ordained. कळलं की ना देवाच्या हाताचे काम. कोण जाणून देवाचा हात? Spirit of God, पवित्र आत्मा, Holy Spirit. देवाचा हात. Everything in the Old Testament speaks about the hand of God. ಆತನ ಭುಜಬಲದಿಂದ ಅವರನ್ನು ಆತನು ಹೊರಗಡೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಂದ ಸಾಮಾನ್ಯ ತಿಳಿಸಿದ ತಾच्या हाताच्या बोळान कोण ತೋರಿಸ? Holy Spirit. For whom the hand of the Lord is revealed. कोणाक देवाचो हात प्रकट जाला? Is the Spirit of God. So we understand the power always manifested by the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याच्या शक्तीनं सगळं ते काम आमचं झालं. सर आयझाया आता सांग विधान परमेश्वर 12:12-15 we must have Isaiah 40:12-15 speaks about so powerfully about the power of God. Isaiah 40:12 कोणे मेजलास या एका उदकाचे रास who has spanned आताच्या घेण्यान कोणे who has measured the waters in the hollow of his hand आतांत उदक कोणे मेजला in the span ताच्या आताचे घेण्यान कोणे मेजला. That's to the verse 13 40:13 आणि किती वाजता in the spirit who has directed the Spirit of the Lord. पवित्र आत्मा देवाचो आत्मा कोणे डायरेक्ट केला. So you can meditate on this. It all speaks about the greatness of God. And it is the Spirit of God and पवित्र आत्मा. And where is the Spirit today? And तो पवित्र आत्मा की अवस्था करता है. You know how valuable we are. Who exalted God living in the high is dwelling with the one with the broken heart. कोण broken जाऊन ताचे ती आई घातली तांचे काळजांत तो वसता. He has made my heart his home. मुझे काळज ताचे घर करने वाले काम केला. We many times don't realize how valuable we are and what treasure we have. That creator, तो सृष्टिकर्ता, तो महान देव, Almighty God, and it is His Spirit. And that Spirit He has chosen us to dwell in. आमचे ते वस्ती करता है Islam. We are so valuable people. We many times think we are nothing. God says, no, you are great. म्हणजे तुका जसे उतला म्हणटा देव तुका मी केला म्हणून जाऊ आमोल ताणे अयोग नंतर म्हाका वय आज देव तुका अयोग म्हणून म्हणना आम्ही तुका म्हजो आत्मा तुझे ते दिल्या उपरांत तुका हांवें बचाव केल्या उपरांत बक्षिल्या उपरांत पण तूं कित्याक पयल्यांची संख्या विशयान उडास काडटाय उडास करची गरज ना. तर थँक यू लॉर्ड फॉर वॉट यू गिव्हन मी ते म्हाका कितें केलां तुका हांव अर्थ दिता आनी ह्या एका गोडान म्हाका मुखार सोंपूंक कर. लॉर्ड मे आय रायज अप in the power that you given me and walk in the Spirit. त्या एका आत्म्याच्या बळान चलोवंक तूं म्हाका उमोग कर. आणि we understand the person of the Holy Spirit. बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तिघी एक जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार दोनच्या मदल्यान फुटना घेतना आमी पळयता फिलिपांनी सांगलें म्हाका बापाय दाखय म्हणून जेजून कितें सांगलें म्हाका पळयल्यार तुवें बापाक पळयलें. इल्ले वचना उपरांत कितें म्हणटा जेजू सतत आत्मा दिता. I will send you another comforter. Okay, 14:16 आता another, just like me. मुझे बरेच आणि एकलो comforter घराकडे तो सांगू कर. मुझे बरेच से बापा बरेच जेजू जेजू बरेच पवित्र. सो पवित्र आत्मा बापा बरेच म्हणतात. Father is equal to Son, Son is equal to Holy Spirit, Holy Spirit is equal to the Father. John 14, if you meditate in law, म्हाका पळयल्यार बापाक पळयला म्हणे जेजून. आणि जेजू सांगले मुझे बरेच आनी एकलो तुका टायम वचचे पॅराक्लिटस comforter देता. Another comforter like me, actually allos Greek word means exactly similar. Also आत्मा जावन तुझ्या तो तुमच्या संग आता abide with you forever. सदा काळ आसता. आमी तुका आनंद जावन सोडीना.
I'll come to you. तो तुमच्या संगत आसा म्हणलो आनी तुमचे थंय आसतलो कित्याक जेजू मरोन नासलो जेजू पुनरुत्थान जावं नासलो देखून ते दीस तांचे भितर येवं नासलो तांचे भितर शिसा भितर आयिल्लो जेजू पुनरुत्थान जाल्या उपरांत महिनोवाद जाल्या उपरांत That's the day of Pentecost. Holy Spirit came in them and they were together. देखून जेजू सांगले John 14:10 John 14:10 things first. I do nothing but what the Father does. हांव बाबा सवे आसा आनी बाप मुजे सवे आसा Amen. हे तूं सत मनिनाय हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां मुजेच तकी सांगलेना बापूच मुजे सवे रावोत आपली बापूस मुझे सवे रावोन उलयता बापा सर बापूस मुझे ते आसन उलयता हांव बापा ते आसा and later on he says I and Father will come and make home in you हांव आनी बाप हे तुमचे थंय घर करता म्हणटा 14:23 there's obedience connected हांव तुमचो मोग करता आनी कोण तुजो मोग करता ती म्हाका काल जाता म्हूण सांगता I and Father will come and dwell with you. It's the Spirit, Holy Spirit the Father, Spirit of Christ and Spirit Himself. पवित्र तुमच्या थंय येवन रावता म्हण. Okay, finally we'll see about the communion of the Holy Spirit. पवित्र बचाव एक मोठा विषय. 2 Corinthians 13:14 पढ़िताने और 13:13 को अपने बाइबल Second Corinthians 13 last verse. What does it mean? Verse 13. English and 14th verse. Okay, somewhere one verse is missing in Holy Bible. We don't know. They mix the verses. Mix the verses. So now एक verse होने आस्था. Okay. The grace of the Lord, love of God, and the communion of the Holy Ghost be with you. With you? All. Say all. Communion नाते. Communion. तुमचे सगळ्या सोयी म्हणून ना communion वस्तू काल पडले. तुमचे सोयी असो. There's a difference. कन्नडದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಇರಲಿ. Correct? ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಇರಲಿ. That means nobody is left out. Nobody is left out. कोणाही सोडू ना. When Paul is writing to Corinthian church and closing his second epistle. First epistle and second epistle letter Corinthian मुंडी तो निकाले ना. ये तीन सेंटी ना. The grace from the Lord, grace of Christ, love of the Father. तुमचे समय, तुमचे सगळं सगळं. Love and grace we understand. देवाचं मोग तो समजता. त्याचा मोग आम्ही घेतला त्याच्या मोगात असतो. कृपा नसताना मोगा घेऊन जायना. First is the grace of Jesus. Krishna मुखांतर तो बापा ते यांचे केले ते पवित्र ज्ञान but मुखार बरेला and the communion of the Holy Ghost, Holy Spirit. पवित्र नसो अन्यथा तुमच्या सगळं सोय असो. That means all are in equal terms. कितलो तुम बापाचो मोग आशेताय, कितलो कृपा आशेताय, तितलेच पवित्रत्वाची अन्यथा आसूंक जाय. Nobody is left out. Nobody is left out. And it's not for some few people. थोड्यांक मात्र नाही. Super spiritual and नहीं. Everybody is called to be spiritual, and for everyone, the communion of the Holy Spirit. What does that mean? Communion, fellowship of the Holy Spirit. अन्यथा जैसे मैं कहते हैं, Holy Spirit will tell you. The best teacher about the Holy Spirit is Holy Spirit Himself. कोई तो नवे शब्द बोले teaching आपको कौन देता? कोई तो कौन देता? Okay, ask the Spirit to show you the communion. What actually we understand is the translation of communion is this. Not the Lord's table communion. Okay? आम्ही म्हणजे fellowship. That means koinonia, Greek word. We all knew in the past when we first came to the church. So we first time आईला त्याला बच्चा झाला त्याला मस्त समजून koinonia म्हणलं सोबत भारी असेल. Fellowship करेल. सांगता एक कोणा नसते एक कोण share करेल. It mainly speaks about the sharing, partnership, and also about the association, companionship, friendship. Close association. So, त्यो meaning येतात.
सांगात तो त्या सांगात तुम्ही असं जेवण आणि बिना पर्सन चर्च नाही का पहिले स्वतः म्हणत सकट तपास तरी सगळ्यात ते असले पद्मपतांना सांगत पद्मपतांना सगळे तर घरी का आणि तो पार्टनरशिप म्हणत असताना देव आणि आम्ही विथ द स्पिरिट संगत काम करतो चालू 1 Corinthians 3:9 सांगता किती 1 Corinthians 3:9 गॉड अँड यू आर को-वर्कर्स तुम्ही आणि देव सहवर्ती जाऊन असतात म्हणतात वी आर लेबरर्स टुगेदर विथ गॉड वी आर लेबरर्स कोंकणीत समानांतर ट्रान्सलेशन वी आर आम्ही देव संगता आवडचे सहवर्ती God's husbandry, God's building, Deva Sangha, Sahabhavadi. We work with God. Have you meditated this? You meditate kala gaya. Said meditate karo. Deva तुझे संगता, तू मुझे संगता. मार्केट वाले रहता. God working with them. देव त्यांच्या संगता work करो. Holy Spirit is the one who is working with them. That's a partnership we have. Business partners, Holy Spirit is having that partnership. God works. And another important thing is closeness or intimacy. Intimacy with the Holy Spirit. Lakshila Sambandhanam Asam. Who are the most intimate in the world? Husband and wife. Even then many of them will not be intimate. But with the Lord, with the Spirit, that intimate relationship Ami Asya. That's why he is jealous from now. Holy Spirit is jealous about your relationship with one. If you are not having that, तो एक संबंध कोई इतना संगत closely नसल्यावर कोई इतना किती जाता मसर जाता समजता नाही husband and wife किती मसर जाता होता husband and wife इतना कळलं okay the Holy Spirit is jealous James chapter 4 verse 5 ಅಂತ ಸನೇಗೆ पढ़े लगे बस थोड़ी जेम्स 5:4 आणि 4:5 वरती बस येत जेम्स 4:4 जेम्स 4:5 अविश्वासानं या संसाराची इच्छा करते म्हणा देवाचे दुश्मन रामचे म्हणून तुम्ही नेणार त्यामुळे जो कोण या संसाराची इच्छा अपेक्षा तो देवाचा विरोधी करतात वा तुमचे ते विडात करून देवांगलो मोसरान भेटतात पवित्र पुस्तक आपल्याला दूत म्हणतात पवित्र देवानं तुमकां दिलो तो मोसरान पेटता केदाळा संसाराचो मोठ नसल्या पवित्र गुमान दिन असताना दुसऱ्या संगतीनं गुमान दिन असल्यार त्या यार्डिंग ऑफ द होली स्पिरिट पवित्र कितें जाता म्हणजे जेलसी कित्याक तुका एकाच दादल्या कडेन करार कर दिला म्हणटा अपोस्टल पॉल 2 Corinthians 11:2 ಅಂತ सांगता you have read that this is the first more 2 Corinthians 11:2 you have been betrothed to one husband एकच संसारी कडे तुका करार केला कोण जेजूला आणि सो दॅट द स्पिरिट ऑफ गॉड वाज यार्निंग तुका तसं एक करार कर दिला जाल्यार जेजू सांगता marriage is many comes they are only betrothed remember that they are not yet married fully सभा त्याची ब्राईड जाऊन तयार जाऊन असा आणि त्या मॅरेज जाऊन चेंजेस राहिले उपरांत पण आता आम्ही करार करणं असा इट्स अ बेथ्रोट टू टाइम्स अ लॉंग टाइम आणि बेथ्रोट चल जाल्ल्यांक या करार जाल्ल्यांक पती म्हणतात इट इज व्हॉट इज दैट वन हस्बैंड ओके देयर इज नो प्रॉब्लम बट वी आर ऑलवेज इन दैट रिलेशनशिप ऑफ लव विथ हिम सो इट्स सो कन्सेप्ट देखून जेजू कोई तत्व कितें मोसरान पेटता या मोसरान या कंसिडर jealous जावन आसा you can't be after anything else when the spirit give you that experience ते आत्म्याचे अनुभव वस्तू आमकां दिवन दी so even today as we understand these things and deeper things he will reveal आज आमी म्हाका आराधनात म्हणले deep things okay deeper level तो आमकां उन्नत गुणायक तुम्हाला परिणाम 2:10-14 आसा the spirit searches the deep things of God वस्तू गुणायक संके पळयतात मग स्वतः देवाच्या संख्येने तो आमकां प्रकट करायला लागता सो वी आर हॅविंग दॅट स्पिरिट इन अस तो पवित्र आमच्या ती असल्यान आमी ताका जागी जावन आसूंक जाय द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज यू बी ऑलवेज अलाइव ताका अवेअरनेस आसचें जागी जावन आसचें सो तो आमकां खूब करून दिली सो फायनली फादर इज द बॉडी बापाक एक कूड आसा न्ही सिंहासनार बसून वॉट एवर इट इज स्पिरिच्युअल बॉडी जेजूक एक कूड आसा Jesus said the right hand of the Father. Of course, Sabbath on a good down or something. But Jesus has a body.
पुनरुत्थान जाल्ली ती कूड, ओके, जेजूची महिमेवंत कूड जावन जेजू बापाच्या उजवाड आसा. What is the body of the Holy Spirit? We are the temples. We are the body of the Holy Spirit. आणि त्याचे हात जावन आसा, त्याचे तोंड जावन आसा, त्याचे पाय जावन आसा. And we are the temple. आणि एजेकिएल 47 नाही वळली, काही जावन वळली नाही. टेम्पलाच्या वेदीत river was flowing. If we are the Holy Spirit, and the temple of the Holy Spirit, river will flow from us. जीवाची नाही आमच्या जावन we are singing that. We sang today. ती जीवाची नाही मुझे जावन वाढत. Actually English बोलला रिव्हर्स म्हणून जरी एक जरी actually नाही हो वाई मस्त नाही हो. There is healing, there is comforting, there is blessing, everything you name anything, all kinds of works that will be flowing from inside. तुमच्या भितरतान जीवकरवाದ ನೀರಿನ ಹೊಳೆಗಳು that will happen in our lives in us. So we behold by the Spirit. Final devotion, 2 Corinthians 3:16 to 17. 2 Corinthians तसे किराळे वाचतात. 2 Corinthians 3:16 to 18 version. पूण सोम्य ते फाटी पडतल्या वेळार ते दापान पडोवन घेतात. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो, आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आठशे आमी सोम्याच्या महिमेन चड आनी सरपट जळटा आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता. आत्मस्थ जावन आसल्या सोम्याचेच काम. सोम्या ती पाटी पर जालो नपण गान म्हणटा सर्वसो देवाक खबर करता. वर्स 17 सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय सर स्वतंत्र आसा. तशें म्हळ्यार खंय सर सोमी आत्मो जावन आसा. ह्या पवित्र आत्मो थंय सर सोमी जावन आसा. Where the Holy Spirit is the Lord, थंय सर सुख आसा. There is a liberty. तो पवित्र आत्मो थंय सर सोमी जावन नासल्यार थंय सर सुख आसा. Where the Spirit is the Lord, पवित्र आत्मो खंय सर सोमी जावन आसा. आमी सोमी जावन ताका मान दिता, सोमी जावन ताका उलो मारता, त्या गणान ते गौरव ताका दिता. थंय सर तो कंप्लीट सुख आसा. And then सोम्याचो आत्मो आसा थंयसर सुख आनी उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा चड आनी चड आरशान पळयला थंय पळयता आनी त्याच रुपांतर जाता. त्या आत्मजारी नासल्या सोम्याचें सुखां. दिस वर्स इज नेवर एंडिंग. हे वर्स येयली ते मुक्त जालें. आसता बरें आमी रुपांतर ताच्या सारक्याचें जावन आमी चलयतले. पळोवन नंतर जाल्यार आमी रिफ्लेक्ट करतले. वी आर रिफ्लेक्टिंग His goodness, His faithfulness, His love. ताचे पुरो एट्रिब्यूट्स पुरो कितें आसात की तो आत्मो आमकां प्रकट करता आनी आमच्या मुखांतर रिफ्लेक्ट जावन येता. देव उतरांनी आमकां बळवंत करून दी. मागणी करया पळयता सत्तेन आमकां जिवंक तो आमकां चड आनी चड साथ करून दी. एखाद्या वेळा आमच्या जिवितांत पळयता तुमकां स्थान मान ते ना जाल्यार ते जिवंक तो आमकां साथ करून दी. उबेर आमी मागणी करया पळयता तुमकां आमी आनी चड बळां आनी चड लक्ष दियात आनी चड आनी चड ताच्या आत्मीयतेंत आसून जिवंक तो Hallelujah. We thank you, Lord. We worship you. बाबा आम्ही प्रार्थना करता. त्याच्यावर तो म्हणते तुम्ही आज आम्हाला साथ केला आहे. आमचे काळेच तुझे घर कर घेतला. आत्म्यात राहून ते घर जाऊन ते पोवपाक कसं करता. शेळी आणि बरं पळोवंक साथ केली. शेळयेच्या त्या रक्तावरवी आणि जेजू पुनर्जीवन मायगेवन जाल्ल्यावरवी पळयता तुमकां धाडलो. कळ्ळें का आज तसं बापाचो क्रिस्तचो पळयता जावन आमचें ते वास्ती करता. कळ्ळें का आमी समजत आसतना तुजें पळयता तुजें दैवीक तें व्यक्तित्व पळयत आसतना कळ्ळें का तें कितलें गुणाचें आनी कितलें विचित्र जावन आसा. आमच्या मनाक तें समजूनचें विकवलें जावन आसा. पूण फकत कमी आसता कित्याक तसो आमकां तें प्रकटन दिवन आमकां चलयता त्या सुद्दां आनी सर उडपण अज्ञानशक्त देसून तुज्या उतराचें उडपण तुज्या सांगता सदांच त्या एका अन्य रितीन अशक्य सर म्हाका तो गरीब साथ कर. क्रिस्ताचो आत्मा आमचो थंय आसून आमी तुजी भुरगीं जावन आसून तुजो संत काशे लोक जावन आसता आसतना चड आनी चड तुज्या मोगान जावन तूं फोव कर आनी आमचें जिवीत सदांच तुका प्रतिबिंबीत करचें जावन आसूं मागता. कोणाय ती आमचें तें पळयता तें आसा म्हणल्यार तें खात्री ना जाल्यार बाबा तूं भोव कर. खंयसर बोक्सणी आसा गे थंयसर पळयता तूं आयलो म्हण आमी पळयता. बोक्सणाची ती साबी आमकां ती घेवन अत्याक सराव जावन आमचें तें काम कर.
बाबा तू आमकां कर हर एकल्यान कर दिता आनी तूं आमचें तें काम करून मागता सगळ्यांक असलें हर एकलें तें पळयता तुमच्या बळाचें काम चालू दवरून मागता सगळें आत्म्याच्या आंदोलन तें लक्ष नासता हर एकल्यान आमकां कुमक कर बाबा चड व्हड तूं आमकां पळोवता कित्याक तूं एकलोच आसूं न्ही एकलोच बाप देव आनी आत्मा आमचें तें काम करता तुजें मॅनिफेस्टेशन तूं सांगताय बाप तूं एकलोच तें काम करताय आनी जेजू तें एडमिनिस्टर करताय त्या पासून तुका आमी अर्घ दिता ह्या वेळा पासून तुका अर्घ दिता ह्या उतरा पासून आमी तुका अर्घ दिता सुद्दां हर एकल्यान तुज्या आत्म्याच्या प्रेरणान फिल्डिंगान तूं आमचें तें सगळें जिवन मागता आनी जर गुणाचें सत्य तूं आमकां प्रकट कर सुद्दां आनी आत्म्याच्या बळांत आमी जिवनच्या आमच्या तो आमच्या नव्या वाडच्या पासून मागता सुद्दां जिविताचे जरी आमच्या लोकांनी सुद्दां आनी हर एकल्यान टच करून तें साथ जावन स्पर्श जावन सुरकतेचो घेवन सुद्दां कित्याक तुवें उतरान बसयना कितें जावचें पासून मागता सुद्दां हर एकल्यान तूं आशिर्वाद केल्या पासून तुका अर्थ दिता तुज्या भक्तांक तें बळवंत केल्या पासून तुका अर्थ दिता तुज्या उतरान उलयल्या पासून तुका अर्थ दिता तुका खबर तुका महिमा मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन तूं आशिर्वाद करूं आमच्या सगळ्यांक क्रिस्ताची कृपा देवा कसो मोग आनी पळयत कसो एक सहवास आमचे सगळे सर देवाच्या लागीं आतां आनी सदां काल आसूं आमेन